30 डिसेंबराक रातीं कळंगुटे एका शेकाचे कामगारांनी आंध्र प्रदेशांतल्या ट्युरिस्टाक बडयलो. भोला रवी तेजाय ह्या पर्यटकाक तकले गंभीर दुखापत जावन तो सोंपलो. ह्या प्रकरणात 2 दीस जाता थंय आनीक एक प्रकार उजवाडाक आयला. कळंगुटेच्या प्लॅनेट गोवा शेकांतल्या सुरक्षा रक्षक आनी वेटरान मुंबयच्या 6 पर्यटकांक बडयले. एकलो गंभीर जखमी आसा. ताचेर उपचार सुरू आसात. मजगती प्रकरणात 4 शेक कामगारांक अटक केल्या. धनिया आडवी FIR. कळंगूट बिचार हालीं इन्सिडंट वाडत आसा. 31स्टाकूच हांगासर एक बिचार एक मर्डर जाल्लो आसा आनी काल राती बॉम्बेचे ट्युरिस्ट कळंगूट बिचार एन्जॉयमेंट करपाक येयल्ले. ते हांगा एन्जॉय करतानाच हांगाचेच एक शेक थंयचे स्टाफ तेंच्या कडेन वचून तेंचे मदीं झगडी जाल्ली आसा आनी जे बॉम्बेचे ट्युरिस्ट आहा तांकां जे स्टाफांनी बरेच मारिल्ले आहा दाणे बी घेवन आनी सोमतेच जे ट्युरिस्ट आहा तांकां GMCन उपचारा खातीर येल्ले आसा आनी भितूतलो आमकां म्हायती मेळटा भितूतलो एकटो सिरियस आसा आनी कळंगूट पुलिसांनी काल रातीत हांगा येवन सगळें इन्वेस्टिगेशन करून आयज सकाळी जे स्टाफ आसा शेकाचे तांकां अरेस्ट केल्ले आसा आनी जो ओनर आसा शेकाचो ताका बूक केल्लो आसा आनी तेंचेर इन्क्वायरी अजून चालू आसा पुलिसांची. प्रुडंट मिडिया खातीर सौरव शिरोडकार.